मागला असा झाला क्षमा करपाची त्या क्षणाकडे कितें आसा हे ट्रिपल दिला ते पावन ते चेडाक ऍडमिशन करपाक दिला चांगला कशें सिद्ध करून दाखय या 7 दिसाच्या वळून ताका सिद्ध करून तिच्या आरोग्याकडे बरें लक्ष दी घरांत कणी बाधा जादू कोणी बाळचे वादे तेजे कडेन चुकला आसले जाणट्या नेंटा कडेन बुंदवडे चुकला आसले ते आतां बघता सगळ्यांक क्षमा करपाची तेच्या आरोग्याकडे गाडी वाहन घेवन रक्षण करचें सामाज अरे वा म्हणल्यार कितें आसा आमचो वार्षिक होळी उत्सव तो गोंयभर लोक हांगासर येता आनी मोठ्या हितून उत्सवान आमच्या होळिकाचे दर्शन घेवपाक येता आनी नाल्ल दिता नाल्ल फोडटा सो ते नाल्ल फोडटा आसतना जे कितें घराणे घालता ते तेंचे पूर्ण जाता सो वर्सान वर्स लोक वाडत आसता हेच्या खातीर आनी हो उत्सव 5 दिसाचो आसता आमचो सो 5 दिसाचो उत्सव सगळो मागता देवा कडेन की सगळ्या लोकांक अशेंच बरें तेंचे जावचे सगळ्या लोकांचे बरें घडोवन हाडचे आनी वर्सान वर्स हो उत्सव बऱ्या भशेन साजरो करून घेवचो म्हणून मागता. आता जे हांगा पुर्वज जे बिराळा रावताले ते थंय स्थायीक जाल्ले आमचे न्यू वाड्यार बायणा मागीर बोगदा सगळे एरियेचे कितें जाता तेंच्या पुर्वजांनी सुद्दां येवन हांगा नांव दिलां तशें आतां तेंचे नातू पणजो जे पळय हाडून ते सुद्दां येवन हांगा भक्तिभावान आपलें हें करता आनी ते कशेंच हें करना म्हणजे चुकयना की आमचे वार्षिक पयलीं पासून जे आमची परंपरा पळय आमची पिळगेन केल्ल्या पिळगी आतां फुडें चालू आनी हांव आतां सगळ्या हे व्हडल्या सुरेशाक सांगलेलें आहा त्या प्रमाणे हांव सगळे कडेन मागता की सगळ्यांक बरे भशेन होळीचो उत्सव हें जाता शुभेच्छा सगळ्यांक दिता आनी थँक दिता जे तुमी येवन आमकां हांगा आमचे मुलाखत घेतली त्या बद्दल आनी आमचो बंद आसा आमची कमीत कमी 100 वर्सां जाल्ली आहा ही होळी वाड्यान आमचे दीस लोक वाड्यान आहा तुमी पळयल्या तशेंच लोक आतां आहा आमच्या कडेन आनी सगळ्यांची कामां जाता. आमचे खबरेश्वर देवस्थान गेली 150 चड वर्सां जाली खबरेश्वर देवस्थानाक आनी आमची ही जो आमचो कालो जो जाता हांगा आनी होलिका पुजन जाता होळयेचें पुजन जाता गेली कितलीच वर्सांची आमची परंपरा ती आयज पर्यंत जे आमचे जाणटे नेणट्या तेंच्यांनी जी करून घडोवन आयिल्ली आहा ती आतां पर्यंत आमी ती तशीच आमी त्या परंपरेनुसार आमी घडोवन हाडटा दर वर्साक घडोवन हाडटा. सो त्याच्या उपरांत आमची होली आयज होळयेचो नाल सगळे अख्खे सबंद गोंयभर लोक येता हांगा होळयेचो नाल आपले घराणे सांगता आपापली जी कामां जाल्ली ती कामां जाल्ली म्हणून ते गेल्या वर्सा कितें आपूण 5 नाल दिता आनी कितें दिता सांगता साखर दिता त्या प्रमाणे तेंची जशी मनोकामना पुरी जाता तशें ते आपले 5 नाल्लाचे जे सांगणे केल्ले आहा ते घेवन येता आनी देवा कडेन अर्पण करता ते साखर कितें जावं म्हणटा तेवो अर्पण करता अशी म्हणल्यार लोकांक जो आमच्या देवाच्या खबरेश्वरचो जो आनी आमच्या होलिका तेजेर अत्यंत जो विश्वास आसा म्हणून दर वर्सा आमकां खूब अलर्ट अशी भाविकांची गर्दी पळोवपाक मेळटा. सो तेच्या उपरांत फाल्यां गुलाल उत्सव सो आमच्या वाड्या वयले समस्त भाव समस्त परिवार आनी आमचे भाव भयणां सगळीं हांगा बरे तरेन आमी गुलाल उत्सव साजरो करता. तेच्या उपरांत आमचो दशावतारी कालो जाता त्या दशावतारी कालोची परंपरा जी कितलीच वर्सां जाली सो आमचे स्थायीक हांगसरले कलाकार तो कालो करता तितून संकासुराचो वध केलो वता. तेच्या उपरांत आमची एकांकिका आमच्याच वाड्या वयले थळावीक भुरगे आनी तरणाटी भुरगीं एकांकिका करता. तेच्या उपरांत आमगेली आमी ह्या फावटी 2 भायली नाटकां हाडलेलीं आहा एक पणजेचे अभिनय पणजे आनी दुसरें आसा तें आमचें मयड्या थंयसरले म्हणल्यार म्हाजी वोकल वॉन्टेड म्हणून
ताच्या उपरांत आमचे हांगसरले वाड्यावयले तरणाटे भुरगे मेळाव्याचे तरणाटे भुरगे तेंच्यांनी ऑल गोवा घुमट आरती स्पर्धेचें आयोजन केल्लें आसा. सो हांव तुमचे कडेन मिडिया मार्फत मागता चडांत चड घुमट जे पंगड आहा पळय तेंच्यांनी सहभागी जावन त्या आमच्या देवस्थानाची शोभा वाडोवची. आनी ताच्या उपरांत आमची लास्ट रात म्हणजे आमच्या वाड्या वयले महिला मंडळ जे आहा महिला तरुणी ते स्वर खापरेश्वर हो असो सेमी क्लासिकल म्हणजे भक्तिगीत भावगीतेचो कार्यक्रम आनी त्याच्या नंतर आमची धुळट ही वार्षिक 5 दिसा उपरांत नाटकां सगळो 5 दिसांचो कार्यक्रम जाल्या उपरांत धुळट जाता. धुळटीच्या उपरांत आमकां शेनवारा आमची दर वर्सा शेनवारा सत्यनारायण पुजा जाता. सत्यनारायण पुजेक आमची पावणी जाता आनी अशे तरेन आमचे हे 5 दिसाचो देवाचो उत्सव तेजी सांगता जाता.